हे आमचे फोंडा बुधवारपेठ मार्केट आहे. हे तुम्ही पळोवंक शकता. हे मार्केटान अक्षरशः सगळ्या म्युनिसिपालिटीन ही सगळी लायटी काडलेली आसा. आयज तेंच्यांनी लक्ष्मी पुजन करपाक सुद्दां दिवंक ना. तेंच्यांनी लायट काडल्या. शिवोन जे आयज हे कृत्य केला, हे कृत्य तेणी चवथी कडेन केल्लें. आनी आमी तेन्ना सीएमा कडेन गेल्ले आनी सीएमान आमकां हे दिल्ले आनी सीएमान ताका डायरेक्ट फोन करून सांगलेले की तेंची लायट काडू नाका म्हणून. हे वेपारी इतके वर्साचे आमी वेपारी आमकां जे आमचे पयलींचे जे मार्केट आशिल्लें तेन्ना आमकां सांगलेलें की तुमी हांगच्यान थंय चला, तुमकां 2 वर्सान तुमकां शिफ्ट करता म्हणून. आनी आमी हांगा येयले. आयज आमकां 17 वर्सां जाल्लीं आसा हांगा येवन. आतां ते म्हणटा आमकां थंय चला. आमी ना म्हणूंक ना. आमचो ओपोजूय ना. तुमी अक्षरशः ही दादागिरीची भाशा हे करपाक